प्लॅन जाला आमगे गरोवपाचो आनी सद्या हांव घेवन वयता आमगे फिशींग कीट ही जॅकेट घराक येता तशी आता मू टॉर्च सनग्लासेस आनी जालें आनी आतां चार्जिंग केबल सो हे टॉप बॉक्सूय घेवन वयता सोमतो बायकाचेर माउंट करतलो. सो हे गायज वेलकम बॅक टू अदर फ्रेश व्हिडिओ आनी प्लॅन जे भाशेन तुमी आयकला हांव गरावपा वचपाचो. सो तो पयली व्हिडिओ चड व्हड जालोलो ताका लागून आयज दिसा 2 पार्ट केले आनी गरावपा वचपा सेपरेट व्हिडिओ केला. सो कोण गरावपा वयताय ते एक पार्ट जाग्यार पावून सांगता. मातशें लेट जालें म्हाका गराबोर्ड ऑलरेडी बायकाचेर बांदले ऑलरेडी भायर सो सद्या भायर सोदता आनी मागीर तेच्या फाटल्यान एक पार्ट जाग्यार पावून सगळें सेट बी जालें म्हणटरी पोतून मेळटा. टॉप बॉक्स ऑलरेडी लोड केला आनी थंय गराबोर्ड अशें बांदले ताका मोद्याक टी शर्ट घायला नाल्यार पेंटा लागून दोनयांक स्क्रॅच पडटले ताका लागून. सद्या ब्लॅक दोरी आसना म्हण असली दोरी बांदिल्या मातशें थंयपा बुडचो जाता म्हूण जाणा म्हळ्यार लेट जाता न्हू हें करूं पडलें. सो बायक ऑलरेडी कोल्ड स्टार्ट केल्या भायर सोदता आतां. सो वी हॅव रीच द लोकेशन आनी एक गराबोर्ड ऑलरेडी बांदलो आहा. सो एक आर्टिफिशियल बेट लायला आनी आमगेन गरयताय सुंगटां जी तो हाय सिपोटाल्या बनावयचे हाय. सो सद्या हांव स्टॅनली हॅलो आनी स्टॅनच्या बारबो हांवें थंय तें आपूण मातशें पयस गरय थंय ताका थिंग चड लागो थंय. सो रावताय फ्रेझरूय येवपाचो तो बारको आहा आजून खबर ना भायर सरलो ना जाल्यार आनी सद्या सुकती आहा स्टॅनली फिरमण आनी मातशें एक 5-10 मिनटान भायर फोटो म्हणटा ओके रावया आमी. टेंशन घेवपा कांय ना आमकां आम टॉर्च बी सगळ्या घेवन येयलें. सो रावतलीं आतां येयलें मू कोडे एक 2-3 वर देखून रावतलीं आनी मागीर खबर ना त्या. सो आतां आर्टिफिशियल मान ट्राय करता अरावंड एक वर जालें म्हळ्यार आजून कांय बायट ना सद्या. सो ताका लागून एकाय व्हरलो तेसो न्हू वाऱ्याचे हालत काय स्लायट मुवमेंट आहलो अशें ताका काय वाऱ्याचे हालत आसतलो आनी एकाय माला ताल्लो. सो ताका बेल लायन दवरला कित्याक तेज्या न्हू चड आवाज येना जाल्यार बारीक बायट गेलो जाल्यार बारीक आवाज जातालो आनी उरलो सगळी आहाय ती थिंग तेच मुखार गरयताय आनी जायत लोक आहा. सो म्हणजे नुस्त्या लागत आसतलें हिंग जायतें कित्याक म्हाका कोण कमेंटाचेरूय घायल्लें की कार्मोना इगोर्जी फाटल्यान वच मूं थिंग जायत नुस्त्या लागत म्हूण. आनी किम्स सारकी फोटाय सारकी चड किम्स आहा ओडोमॉस देखून जाल्यार ओडोमॉस हिंग मारलो जाल्यार तेज्या वयल्यान किम्स आसा खबर ना कितें करपा तें. हें आहा मोकडे अगरबत्ती आहा थंय स्टॅनली को मॅच बॉक्सी तें आहा जाल्यार अगरबत्ती लायता. सो फ्रेझर येवपा आसलोलो फ्रेझरा खबर ना खंय पावलो देव जाणा ताका सांगलो कितें खावपाक घेवन यो रे मू कित्याक आमी हिंग सोद जाल्यार एटलिस्ट एक 5 मिनट भायर वचूं पडटा खावपाक कितें घेवन येवपा जाय. 2 hours later. सो सद्या तुम टायम जे 7:30 जाली आमी येयलो हिंग 5 आनी हे लेडीज येता आतां सांग मरे आतोलय येता जागा नाका हेजे पात्यान एक 5 सांगलोलें कितें खावपाक घेवन यो मू हो येयलो 7:30 घेवन बोर जाला आनी पोटा सा भूक लागना मू मोता आहलो हिंगाच कॅट मारपा नंबर 1 तो कितें जालें रे कितें आहा तुमकां तोंड एक नुस्त्या लागना म्हळ्यार तोंड बरो लागता. रिपेर खबर ना. सो एक नुस्त्या एक लागना तें एक बॅड लक आहलोलें म्हळ्यार तेज्या भायर कितें जालें तें दाखयता तुमकां मुगे घरा बडी मोडी हिंगसोन. सो हें म्हाका दिसना रिपेरेबल म्हूण चोया कितें जाता तें शॉपाचे ऑन चोयतलो म्हळ्यार म्हाका दिसना रिपेर करपा जाता म्हूण. ती मोड कितें करता जाण सांग आतां हें न्हू हें आजू बोल्लो आहा ना बोल्लो ना तें खबर ना कितें तरी एक लागलो आहा तोंड काय कितें तरी अशें करून ओडील जाल्यार ओडोता म्हळ्यार हे सायडीन केलें जाल्यार परतून येता येना. सो हें हांव काडटालो ओडून तेन्ना मातशें चड प्रेशर घायलोलो हिंग सोमती मोडी एक्चुली बरी पयलींची एक म्हळ्यार 8-10 वर्सां आसतले गराबोडे. सो चोयता रिपेर जाता जाल्यार करतलो ना जाल्यार कोडे दुसरी घेवपा पडटली. सद्या आमी हिंगसो भायर सोदताय कित्याक कांय लागोल ना आनी टायमूय चड लेट जालो टायम जालो 8
काय लागल ना ते लागल ना गोराबोड मोळट्याच्या आनी टेन्शन व्हडलें सारकें लकी गोराबोड टीम गेली इतू तेम गोरायन आज मोडी शट बरें दूख जाल म्हाका म्हळ्यार आसूं चोया कितको रिपेर करूं जाता काय न्यू घेवपा पडटा ती आनी आजचो देव वयताय येतींग एक रील आहा तें काडटोलें आनी मागीर तेच्या फाटल्यान घरा वयताय सो घर पावन हांव न्हांवन बी रेडी जाला आतां आनी आतां हांव वयता काजरा आमगे नेबराक गेल्या काजार सो काजरा वयता सद्या हांव फ्रेजर वयताय कित्याक एल्वीस आनी सनी ती बी सगळी हेक गेले FC गोवा घेवपी गेले सो ताका लागून आमी दोगांयनी वचपा पडटा आनी शायना वचपा म्हळ्यार शायना ग्रावंडाचें आहा काजरा वचून येताय रोखडे ऑलरेडी 9:30 जाली काजार आनी चड वगत मेळपाना ते आमकां सो ते कितू पावताय ते पावले आनी मागीर वीश करतले बी सगळे वता मागीर भायर सरतले सो आम हॉलां पावले आनी हेण आपणागे बोस हाडल खंय तो कितको तो देव जाणा बायकाच्या हाडला बसून सो वी टूक पिना कोलाडा एंड देयर वाज there is Blue Lagoon and these are what I drink normally so I took pina colada and the last place is going on right now so we took our food आणि हांव इतलें गेलां फ्रेजरान थंय फ्रेजर हांवें प्लेट ऑलमोस्ट कॉलेप्स जावपा आनी काजार काबार सो सद्या म्हाजे फोटो चलताय आमी पयलीं जेवतले आनी मागीर वीश करून येतले सो आय थिंक दॅट वॉज इट फॉर टुडेज व्हिडिओ जाणा घरा पाय गेलोले कांय लागल ना म्हळ्यार घरा पाय गेल्यार केन्ना कांय लागना मू व्हिडिओचेर दाखोवपा नेसेसरी नाल्यार न्हू आमगे घराको आनी हांवें चडशी म्हणटाय घरा पळयता कांय लागना घरा पाय कांय येता कांय लागना करून आनी केन्ना कांय लागना केन्ना बरें लावता आनी एक म्हळ्यार न्हू सोलो उगडास रे घरा पाय गेलो म्हणटा न्हू एक पाट नुस्तें न्हू बेश्टें उडकी मारता दिसता पडटा रूच दिता नुस्तें एक पाटी तेदो बी न्हू केन्ना चड वगत बी रावना काय बरो न्हू तशें करून चड वगत आमी चोयलां जायत पाट हांवें जाल्यार जायत पाट चोयलां कितें जाता तें व्हिडिओचेर सांगना केन्ना पर्सनली मेळ जाल्यार सांगतलो म्हळ्यार एक मातशें तोगलें उगडास रे की तसली वस्तू जाताय म्हूण सो आमी बी चड लेट रावनाय थिंगा कित्याक थिंग कोण आहलो तें म्हाका सांगलोलें की बाबा हिंग चड लेट रावना काय बरो न्हू राती कडेन सो ताका लागून आमी बी रोखडे भायर सरले थिंगसो आनी टेन्शन मातशें जालें घोराबोड मोड म्हूण म्हळ्यार आसूं केन्ना ना केन्ना मोडपा जाय आसलो आसता ती आनी आतां कांय करपा जायना चोयलो न्हू शॉपाचें हांव चोयतलो कितें जाता तें माहिती आहा तेजें दाखय तुमकां मुखार व्हिडिओ म्हळ्यार व्हिडिओ हिंगा एंड कोता So I hope you have liked the video. If you have liked it, please do like, share, comment and subscribe. Till then, see you in the next video. Bye.